वेलफेअर डिपार्टमेंट आसलेले आनी खूब जाणांनी दिव्यांगाचेर उलयले एज अ डॉक्टर तुमी कितें विशय मारले? हय, काल जर तुमी हांव विशय मारलो जाल्यार हांव आमच्या समाजान खुबशे विडो लेडी आसा. प्रॉब्लेम कितें जाता मुवमेंट कोणाय बायलेचो एक घरकार तसो भायर पडलो काय सडनली ताचो एक मॉरल डावन जाता आनी सपोर्ट जाता. आनी आमी हो एंगल दोन गोश्टी आसा. फर्स्ट ऑफ ऑल आमी जे विधवा म्हणटा हो शब्द वापरप ना म्हणून हांव क्लियर कर म्हटलां. आदी माया म्हणून शब्द वापरप. तिका रिस्पेक्ट कित्याक जर तिका पळयशी ती खरीच कर्तृत्वान बायलां आसा आनी अशी कितलीशीच आसता बिकॉज ऑफ तांचे बॅड लक अनफॉर्च्युनेटली जाता. आनी तांचे दोन इश्यू आसता. एक फायनान्शियल सपोर्ट आसता आनी एक मॉरल सपोर्ट आसता. सरकारान तांकां कशें आसा तांची आनी हे दोन भाशेचे आसता. एकांक जांकां भुरगीं आसता आनी कोणाक भुरगीं नासता. आतां भुरगीं आसता तांकां कशें दिसता चल बाबा भुरगीं वाडयली एक दीस केन्ना तरी जॉबाक लागतले आपले. तांकां भुरगीं नासता ती आनीक खासता. सो त्या खातीर सरकारान तांकां टोटल रिहॅबिलिट करपाक हेल्प करची. सद्या म्हणटा ते 4,000 जे वाडयले 4,000 काय जायना. सगळे 9,000 म्हणटाले. 9,000 करचे बा म्हणून म्हटलें. ते तांकां वाडोवपाचे पयशे वाडोवपाचे. आनी दुसरे प्रत्येक आनी ही कशी बायलां संबंद गोंयभर आसा देशभर आसा. प्रत्येक गांवांनी एक आदी माया सेंटर जंय तांकां आजून थोडे कडेन लोक तांकां म्हणजे अशें कशें आमकां खास करून हिंदू आतां सत्यनारायणच्या पुजेक ती इतली भोव आसतना बसतलो पुजेक बसूंक गावना. इवन स्वताच्या पुताचें जर लग्न जालें जाल्यार यजमानपण करपाक मेळना. ही अशी आसा. सो तांकां एक आदिमाया सेंटर करून तांकां एक मनोरंजना खातीर करचें जाल्यार थोडीं बायलां कशीं घोवाचें बरें चलता केन्ना शेता भायर घरा भायर वचना पूण मागीर तांकां थोडें स्किलींग करून ती स्वता जोडूंक शकपाक जाय. कित्याक तुमी शाराचे तुमी 9,000 सुद्दां केल्यार तितून कांय जावचें ना. पण तांच्यांनी अशें काम करचें. सो सरकार प्लस आमी कितें करता बाकी सगळे सत्कार करता. आमचे कोण करता आमचे स्पोर्ट्समॅनाचे करता प्रत्येक हातूंतल्यानय जी बायलां जी बरें करता तांचेय सत्कार करपाचे. सो त्या खातीर तो एक विशय मारलो. दिव्यांगाचें काम आमचो जो मिनिस्टर आसा खूब बरें करता. पर्पल फेस्टिवल खूब बरें करता. खंय तरी हांगा थिंगा इच्छी जातली. इवन अटल आसरा आमी आतां आमच्या सरकारान गांवांनी गेल्ले आसा. प्रत्येक स्किमी आतां आमी मतदारसंघान गांवांनी म्युन्सिपालिटी व्हरता सो दॅट लोकांचें आमकां बेगीन क्लियर करपाक जाय. सो हें सगळें काम बरें आसा. पूण हें आनी एक आदी मागीर सेल ओपन करपाचो डिपार्टमेंटान सो दॅट तांकां अशें कितें जालें काय भिवपाची गरज ना अशें तांकां दिसपाचें.